भाऊसाहेब बांदोडकर. I have told Bhausaheb Banodkar is one of the it's the only tallest leader of Goa. पूण ते म्हणटा विजय म्हणटा की तुम्ही तांकां सीएम प्रमोद विजया म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी खबर ना अशें दिसता कालचो स्टेटमेंटा वयल्यान. आज जर गोंयची अस्मिताय कोणी जपली जाल्यार ती भाऊसाहेब बांदोडकर आनी ताजी. कारण मुणकार एक्ट आनी टेनन्सी एक्ट जाले नंतर जे गरीब लोक मुणकार हातूंत आशिल्ले तांकां सेफनेस मेळ्ळो. ही खरी अस्मिताय ऑफ 6,500 जे 6.5 लाख लोक आसा तातूंतले जे पळय 70-75% मुणकार गोंयांत आसा तांकां सेफनेस हो ह्या दोन मनशांनी दिलो, भाऊसाहेब बांदोडकार आनी ताई. हें आमी लक्षांत दवरया आनी थंयच्यान आमची अस्मिताय उरली, नाजाल्यार आमची अस्मिताय उरची नाची. पूण ते ओपिनियन पोलाचे म्हणटा की ओपिनियन पोल हो जुनो विशय. त्यानंतर खूब गोश्टी जाल्यो. आमी भारतांत आसा आनी भारत हो आमचो देश आसा. तुमी आनी पत्रकार आनी हांव जे शिकलां तें शाळेंत खंय कितें शिकले आमी भारतीय आहोत, आमी भाऊ भयणी आहोत. शिकपाची गरज आसा. हां माफी मागूंक जाय म्हणटा. भाऊसाहेबाचेर जे कोण उलयता पळय तांचे विशीं म्हजो तरी आदर उरचो ना. थँक्यू.